मुखेल वोल धीर दिवपी नियालाक आदार। आयज आमी बाग्योत कातारीन सिएनाची आंकवारीन तिची परब समोरपताव। तिका उजवाडाची ड्युटी म्हूण वळखतात। सगळ्या रस्त्यार आसलोल्या भुकलल्यांक तशेंच गरिबांक जेवण खाण वांट्टाले, पिडेवतांक धीर दिताले आनी मरणाच्या वेळार ताणें पिडेस्तांची मागणी घेवंक उस्कायताले। आपले जिवीत पवित्रपणान ती जियेली। तिरासोणान वावुरल्या बगर सुफलाय मेलो ना, ही तिची उतरां आमकां आस्वासन दिता। दोन दुताच्या इतिहासांत आमी पळयताव। दोन दूत व्हडा बळान पुनर्जीवन जेजूक गोवायकी दिताले। तांचो जमो एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो। आपणा लागीं आसा तितलेय ते बागा दवरताले। सिप्रुसाचो लेवीत जुजे आपल्या बाटाचो कुडको विकलो आनी दुडू हाडून दोन दुतांचे पांयाशी दवरले। दोन दुतांनी ताका बार्नाबास धीर दिवपी म्हूण नांव दवरले। जेजू निकोदेमाक आत्म्यान नव्यान जल्मूंक जाय म्हूण सांगता। निकोदेमाक जेजूच्या उतराचो थाव मेलो ना, कित्याक तो संवसारी नोदरेन पळयता आनी जेजूक प्रश्न करता। आमच्या समाजांत थोडो लोक खूब गिरेस्त आसा, जाल्यार थोडो दुर्बलकायेन जियेता। असल्यांनी दोन दुतां भाशेन नासलोल्यांची निगा घेवंक तांकां फावो ती मोजत दिल्यार कोणा लागीं कांयच उणें आसचें ना। आमचो वेल, आमचे गूण आनी आमची सेवा दुसऱ्यांक तांच्या असोक्तायेन आनी अडचणेंत धीर आनी आदार। म्हजो थाराव, असोक्तांक म्हजो आदार आनी तेंको दिवन तांकां धीर करूंक वावुरतलें।